बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगल भाव भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत जायते फावटी ते संदर्भ आसात आमी निराश जावचे. कश्ट अनवरां पिडाशिडां आमकां दोसतना आमी कंगाल जाता, निराशेन बुडता आनी सवाल विचारता, देव खंय आसा? हे कश्ट कित्याक? देव आमचो मोग करिना गे, तो पळयना गे, तो न्हीद लागी? ना, आमचो देव आमच्या संगताच आसा. हें सगळें तो पळयता, आमकां सांगात दिता, आमकां चलयता. ह्या कश्ट अनवरांती तो आमकां उखलून धरता, आमकां वाट दाखयता. ताचेर आमकां विश्वास जाय, भावार्थ जाय. पूण आमी जायते फावटी बेविश्वासी जाल्ल्या पासत, भावार्थान धंडलेल्या पासत देवा लागीं बोगसणें मागया आनी येवकरिस्तद्वारी ताचें हजरपण आमच्या जिवितांत भोगून ताणें आमकां दाखोवन दिल्या वाटेन चलोवंक तसो आदार मागया. आज पवित्र सभेन आनी जरालतरान जागतीक हंतार, अंतरराष्ट्रीय हंतार बापायांचो दीस पवित्र सभाय चलयता. बापूय एका कुटुंबाचो वडील, ताका जबाबदारी आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्या काळार आर्थीक रितीन आनी हेर समस्या दोसतना ताका आमच्या सगळ्याचो कुटुंबाच्या सान्यांचो आदार गरज आसा. ताणें काडची वावंट कुटुंबा बसत, ताणें दिवचो मोग त्याग हें सगळें मतीन दवरून ताका सहकार दिवन आमची कुटुंबां शांती समाधानाकी बिडारान जावच्याक देवा लागीं आदार मागया, आमच्या कुटुंबाच्या वडिलां बसत मागया. ह्या मिसांत आमी आतां फावो बरी वांटो घेवन जे बसत आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुका भाव भयणीनो, म्हजो गुन्या उसरावन सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पापां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांबाळ घे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर घडितांनी तुंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय, तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुगे सय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना. पुस्तकांतले वाचप. तेन्ना सर्वेस्परान वदळ भितर जॉबाक जाप दिली. ताणें म्हळें, दर्यो गर्भांतलो फुटोवन भायर सरलो तेन्ना आमी ताका पोपाची वस्त्रां करून अंतकराच्या पळयांनी रेवडल तेन्ना ताचे दरवटेक कोणे दंपल्ले. उपरांत आमी ताच्यो शिमो घाल्यो, ताची दारां बरोवन आडांबे घाले आनी म्हळें, हांगा पर्यंत ये, पूण फुडें येनाका. हांगा तुजी गर्विश्ट लारां थांबतली. देवाचें उतारी. देवाचे उडुपकार. सुम्या दिनवा सुया कित्याक तासोमो सस्नांग बाळता. सुम्या दिनवा सुया गित्या तासोमो सस्ना वाळटा. तवर बसून दर्या पण करी गुण विशाल उत्कारासीचे व्यापार करा सावते. सर्वेस्पराची महत् कार्या आनी सागोरांताची अद्भुत पळेवना सा. सुम्या दिनवा सुया गित्या तासोमो सस्ना वाळटा. ताची आज्ञा जाली, वारे वादळ उठले. दर्याची लहरां उसाबोळ जाली. मळबा पर्यंत चडली, गुंडी एकटी देवली. असल्या कांतां तांची कोट सगळी कांपली. सुम्या दिनवा सुया गित्या तासोमो सस्ना वाळटा. ते आपल्या कांतां सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो आनी ताणें ताच्या अनवरांतले तांकां निवारले. ताणें वळोवताळ्यान वादळ तोंड केले. दर्याची लहराय शांत पडली. सुम्या दिनवा सुया गित्या तासोमो सस्ना वाळटा. दर्यो तोंड जालो पळेव, तरवांतले संतोसले. वसूंक सोदतले त्या बंदरान ताणें तांकां पावयले. ताचे दये पासून ताणें मनशां खातीर केल्ल्या विजमिता पासून ताणें सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. सुम्या दिनवा सुया गित्या तासोमो सस्ना वाळटा. सांव पावलान कुरिंदकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसाव. भावो भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोन धरल्यान. सोमेस मनशा पासून एकलो मेला जाल्यार सगळां मेलात म्हूण जालें.
जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय, बगर आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेसा खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्तमासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टीन मोल बांदलेले आसा, तरी आतां आमी तशें करिना. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालें. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, एक व्हड प्रवादी आमचे मोदेव उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसा सांज जातच आमी पोलतोडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसां लागीं. तेदवा तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मचव्यार आसा तो सोस घेवन ते फुडें सरले. तांचे संगता हेर मचवेय आसले. तितल्यार व्हड एक झड वरें उठलें आनी लारां मचव्या भितर मारन मस्वो उदकान भरोन आयलो. तरी जेजू सुंकणा सरसी हुशार तकली तें कोण न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जगोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय मू. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी झड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां बावरतना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खल जातात. वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खल जातात. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाळ भाव भयणीनो, मरी एक मान कर्न आमी नमान राणये मागणें म्हणटा. आनी त्या वेळार ती उतरां आसात. ह्या दुखाच्या कोंडांत आमी आसा. अस्कार सुस्कार सोडून आमी तुका उलो मारता माये. ह्या दुखाच्या कोंडांत आज हो संवसार आमी पळयल्यार निजायकी दुखाच्या कोंडांत आसा. फाटल्या 1 वर्स आनी 4 म्हयने भर जाले आमी पळयता ह्या मारेकार पिडे वरवीं, कोवीड पिडे वरवीं कितें बरो अनाहुतां घडोवन आसात गी म्हणून. कितलेशे जायते जण मरण पावल्यात, ह्या पिडेक बली जाल्यात. आमच्या कुटुंबांती सयत, आमच्या मोगाची, आमच्या गांवांत सेज सांबाऱ्या आनी जायते जण ह्या पिडेन कश्ट करून आसात.
आनी ह्या पिडेचो परिणाम जावन आर्थीक रितीन कितलो कश्ट संकश्ट आमी पळोवन आसा खाणा जेवणाची तत्वार अभाव ती भूक थांबोवंक मनीस कश्ट जाता आमच्या भुरग्यांचो फुडार शिकप ना मुखार कितें आमच्या युवा जाणांचो फुडार कितें हें सगळें दोसतना निजायकी आमी सांगीत आमी ह्या दुखाच्या कोंडांत आसा आनी ह्या वेळार आमचे सवाल देवाकच देवा हें कित्याक तुवें अनाहूत जावंक सोडलां तूं पळयना गी तूं न्हिदलाय गी तूं पयस आसाय गी तुका आमचो मोग ना गी हुस्को ना गी हीं सवालां विचारचें वाजबी ह्या संवसारांत वायट कश्ट पिडा शिडा मरण हें सगळें सुरू जावन आसा आनी मनशान तवळ तवळ देवाक विचारलें सवाल हें कित्याक अशें हें कित्याक मोगळ भाव भयणी म्हाका जाप पवित्र पुस्तकांत आसा आयचें पयलें वचप आमी आयकलें जॉबाचें पुस्तक आनी हें पुस्तक बरोवंक एकच उद्देश ह्या संवसारांत कश्ट नश्ट हें सगळें ताका एक देवाची मांडवळ आसा आनी मनशान निमाणें देवाक शरणागत जायचंय देवाचे कुशेक खाल जायचंय म्हणलो संदेश आयच्या ह्या पयल्या वचपांत जोब ताची ती गजाल काणी आमी आयकल्ली आसा देवाक मानवलो मनीस तो पूण सैतान ताका परिक्षा करूंक मुखार सरतना देवाची ओप्पिकी घेवन ताका आसलें सगळें बरेंपण धन दिरवें सगळें एका उपरांत एक ते होगडयता आनी ताच्या मोगाचे व्यक्ती मरण पावतात आनी तो कठीण पिडेन कश्टोन आसा आनी त्या वेळार ताच्या मोगाचे ते इश्ट येवन ताका बुजयतात धैर्य दितात आनी निमाणें ह्या पिडेक कारण तुजेंच पाथक तुवें पाथक रडा जाय म्हणल्या निर्धाराक ते येतात पूण जॉबाचें एकच सवाल देवाक हांवें कितें वायट केलां हें कश्ट म्हाका कित्याक म्हाका न्हीद जाय न्हीद म्हाका न्हीद करून दी देवा देव सुरवेर उलयना पूण उपरांत निमाणें देव उलयता आयच्या पयल्या वचपांत हांवें म्हळें व्हरतो संदेश आमकां वादळा भितर तावन जॉबाक देव जाप दिवन सांगता ही सृश्टी दाखोवन ही सगळी मांडवळ ह्या सृश्टेंत आसलें तें सगळें वेवस्थीत तरान घाल्लें कोणें ताका जाप दी म्हणलो अर्थार देव उलयलो दर्यो प्रत्येक जावन देव उल्लेख करता फुटोवन भायर सरलो तेन्ना हांवें ताका कुपांची वस्त्रां न्हेसयलीं फळयांनी रेवडायलो तागे दारवाटे दांपले ते कोणें आनी ताका हांवें शिमो घाल्यो ताची दारां बसोवन आडांबे घाले आनी म्हळें हांगा पर्यंत ये पूण फुडें येनाका हांगा तुजीं गर्विश्ट लारां थांबतलीं मोगळ भाव भयणीनो तुजीं गर्विश्ट लारां थांबतलीं दर्याचे वेळेर आमी गेल्यार आमी थंय पळयता उबी रावल्यार तो दर्याची लारां एका वयर एक ती गाज बोब घाल मुखार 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 येतात आमकां बेन दिसता पूण निजायकी निमाणें आमी जाणा ती लारां ह्या तडीक येतना कितें जातलीं गे म्हणोन हय तुजीं गर्विश्ट लारां थांबतलीं ती येतात थंड जावन येतात आनी आमच्या पांयांतल्यान पाशार जातात तो फेंड आनी निमाणें शांत रितीन ती पाटी येतात मोगळ भाव भयणीनो देवाची महिमा वेलफेर बेंबीस देवा दिन ताणें म्हणलें महिमा देवाची कांय उतरावंक नजो जिवीत मनशाचें कांय पिंतरावंक नजो उपरांत मुंदरून तो म्हणटा महिमा आटपल्यांत सागोर पागोरांत सर्गींच्या ह्या रसनारांत देवान ताची महिमा ह्या सागोर पागोरांत गेल्यांत ते दर्याचे सागोर आनी थंयसर ताका पागोर इतून पर्यंत तुवें येवचें तेगे मुखार न्हय देवाचीच महिमा ताका जाप दी हें कशें साध्य हें कोणें केल्लें ही मांडवळ ही सगळी वेवस्था आनी किर्तनगारी अपुरबायेन हें हो उल्लेख केल्लो आसा देवा करसून तुमी देवा हांव अजापतां देखतना तुगे महिमा वर्णूक हांव सकना हांव विस्मीत पावतां हांव किरकोळ हांव कांयच न्हय तुज्या मुखार
आयशें कीर्तन 100 थंयसर ते दर्यान पैण करचे व्यक्ती आनी थंयसर वारें वादळ उडतना आनी थंयसर सगळें सोरेस्परान थंय उलो मारतना देवान तांकां अनवरांतलें निवारलें. ताणें हळू तळ्यान वादळ थंड केलें, दर्याची ल्हारां शांत पडलीं. वय दर्याची ल्हारां हें सगळें देव एका उपरांत एक ताका सवाल करून विचारतना जोब निमाणें म्हणटा, आतां हांव उलयना, म्हजें तोंड हांव दामतां, हांव तुका शरणागत जातां, म्हजें गिन्यान म्हज्यार आसा, हांव कांयच न्हय देवा, तुजे मुखार निखील नथींग. मोगळ भावा भयणीनो, पोरण्या सल्ल्यांत जोबाच्या दृश्टांता मुखांतर कश्ट ही पिडा शिडा हें वायट कित्याक म्हणून देवान जाप दिल्ली. पूण आमी नव्या सल्ल्याच्या काळार आसा. 2000 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी त्या वेळार देवाचो शब्द तो मास जाल्लो, मनीस जाल्लो. कितें देवाची सकत आसली एकाच तेगे उतरान हो संवसार वय केल्लो, तेगे उस्वासान मनशाक जीव दिलो देव, तीच सकत गेजूतें आसली. आनी गेजून म्हळें थंड जा, वारें वादळ थंड जालें. भायर सर सैतानाक ताणें फरमायलें, सैतान तो खोटो देंवसार पळापळ कान घेता. लाजरा भायर ये, मेल्लो मनीस उठोवन भायर आयलो. आनी हें सगळें जेजूच्या एकाच त्या उतरान जेजू तावनी तें घडलें. ही सकत तेज्या उतरांची. आनी निमाणें जेजू उलयता ताच्याच मरणा विशयान. लोक थटकलो इम्परा अजापां पळोवन आनी म्हणालो, ही सांगणी अशें येदळ कोणेंच उलयलें ना. आनी थोडे येवकरिस्त विशयांत उलयतना, म्हज्या मांस आनी रगत सेवेच्या विशयांत उलयतना कठीण ही सांगणी म्हणाले. वय कठीण ही सांगणी. आनी थंयसर जेजू थंयसर एका प्रांत्याक गेल्ल्या वेळार थंयसर पेद्रू लागीं आपल्या कश्टा मरणा विशयांत सांगतना पेद्रूची प्रतिक्रिया, सोम्या तुका तशें घडचें नाका. त्या वेळार जेजूची जाप मुगेसर आशिल्लो, पयस सर, म्हाका एक आडखळ तूं जायन नाका. वय कठीण ही सांगणी. जेजूची उतरां पळोवन विस्मीत मनीस जाल्लो, पूण ही कठीण सांगणी जेजूची मनशापुतान मोरोंक आसा, घस सोसूंक आसा, ताका तिरस्कार करूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा ताणें पुनर उठोवंक आसा. एकच हें मरण म्हाकाय आसा म्हणून गेजून सांगून दिल्लें आनी तशेंच जाल्लें. जेरुसलेमाच्या कुशीन गेजून मेटां काडलीं आनी थंयसर त्या कुर्साचें मरण हें सगळें बापाच्या कुशेक सरी जावन जेजू विधेय जाल्लो, शरणागत जाल्लो. जेजूकी हें समजोवंक कशें जालें, मनशा सैम आसो तो, तें सैम तेजें तें आसलें. आनी त्या जेस्तेमनी म्हळ्यांत तो रगात गामेलो, बापा ही काल्स मुगे तो निवार. आनी त्या कुर्सार रुमकळतना ताणें म्हळें, बापा तुवें कित्याक म्हाका सांडलां? बापान सांडलें गी ना, बाप थंयसरच आसलो. आपल्या पुता सांगता तो बाप ही कश्ट जातलो, पूण तो जाणा आसलो बाप ह्या पुताच्या कश्टा मुखांतर पाशावा मुखांतर सगळ्या मनशाकुळेकी सडवण जावंक आसा. म्हज्या पुतान तिसऱ्या दिसा महिमा बरी जावंक जीवन जावंक आसा आनी म्हज्या उजव्याक ताणें बसोंक आसा. आनी सर नांव अमरास व्हरतें नांव सांग पावल फिलिपिकारांक सांगता, दिमी बागा जाय सोम्याच्या त्या नांवांक म्हणून. आनी ही महिमा देवान आपल्या पुताक लाभयल्ली. आनी देखून मोकाळ भावा भयणीनो, कश्ट, खुरीस, पिडा शिडा हें सगळें देवाची एक मांडावळ हाका सवाल करूंक जायना. हो एक मिस्तेर. आमकां एकच वाट, आमी शरणागत जावनशी, देवाचे कुशेक खालती मान घालचें. कशें साध्यें शरणागत जावनचें म्हळ्यार देवाच्या उतराचेर आमी पात येवचें. जेजूच्या उतरांचेर आमी भरवोसो दवरचो. भावार्थ आयच्या वांजेलांत आमी पळयता, थंयसर तें वारें वादळ उडतना उसंबळ दर्यो, जेजू न्हिदला आनी हे शिस आपोस्तल बोब घालता, सोम्या तूं आमचेर खबरेर नाय गी, आमी बुडटा, आमकां बचाव कर. आनी जेजू उठोन तांकां सवाल घालता, कित्याक इतले भिजूड तुमी? तुमकां भावार्थ ना? वय तांकां भावार्थ नातलो, देखून इतले भिजूड जाल्ले. जेजूक जाय फकत भावार्थ. आनी जेजून हरी एक असर हें करतना तो भावार्थ पळयल्लो. आनी जेजून म्हणलें,
दिश्ट दितना जावंक पुरो कुरड्यांक आनी खंयच्याय संदर्भात तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो, तुजो बाबार्थ हांवें न्हय, तुका आसल्या बाबार्थान. त्या आरिगाराक 4 जाण उखलनान आयले आनी थंयसर सांगलां तांचो बाबार्थ पळोवन जेजून त्या आरिगाराक गूण केलो. तुज्या बाबार्थान शास्वतीतलो बाबार्थ म्हणालो जेजू. तुमकां आसा जाल्यार कितेंय करूंक तुमी शकतात शास्वतीतलो. आनी देखून आमी वळखून घाण घेसय हो बाबार्थ आमकां जाय. आनी हो बाबार्थ आमकां आसल्यार आमगे थंय तो बरोसो उदेता. सांग पावलो रोमांकारांक बरोवन सांगता 5व्या अध्यायान 5वें वाक्य, म्हगो भाव भयणीनो बाबार्थ आमकां केदेंच निराश करिना. आमी ह्या कश्टांच्या वेळार बुडोन असो म्हणून आमकां भोगतना हो बाबार्थ आमकां आसा जाल्यार आमी निजायकी बचाव जाता. हो भावार्थ आमच्या बरोवसो आमचे थंय एका तरेकी सकत उत्पन्न करता आनी आमी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक आमकां तो साध्य करता. देखून आमचे सर कश्ट खंत बेजाराय वजें जेजूच्या कुर्सा मळांत हाड दवरूंक आमी शिकत जाय. आनी त्या कुर्सागेर आमी दिश्ट घाली जाय. आनी त्या कुर्सागेर आमी दिश्ट घालतना सगळें जावचें आमच्या बऱ्याक म्हणून आमकां समजता. थंयसर शांती आमकां मेळटा त्या कुर्साच्या सावळेन. जेजू आमकां आपयता, येया कश्ट दिलें हांव तुमचें वजें तुमचें कश्ट हाडून हांव तुमकां विशेव दितलो, म्हजें स्वादीक जू हांव तुमकां दितलो. तसर तर तुमचें कश्ट कुरीस वेथेलें म्हणून न्हय, तुमकां ती सकत दितलो, तुमकां ती कुर्पा दितलो. म्हजी कुर्पा आसल्यार मात्र पुरो तुका म्हणलें सांबावलात जेजून. हे कांटो 3 फावटी हांवें सोम्या लागीं मागलें हो कांटो काड म्हणून, ना म्हजी कुर्पा हांव तुका दितां. आनी देखून आमकां कुर्पा जाय आनी सकत ही कुर्पा देवाच्या उतरांत हावन आमकां मेळची. तो भावार्थ आमी जिवा करूंक आसा जेजूचेर आमची पातयणी आनी विश्वास. आनी देखून कुर्साच्या मुळांत आमी रावतना जेजू आमकां ती सकत दिता, बोळ दिता. त्या कुर्साच्या मुळांत उबी आसा ताची माता दुखेस्त माय आनी तिचो भावार्थ आमकां प्रेरण आनी आदर्श. ती कंगाल जावंक ना त्या कुर्साच्या मुळांत. कुर्सा म्हळी दुखी माता खंतीश्ट कितें उबी रावता, उबी रावन सुती आसा नीट. कित्याक तिका भावार्थ आसलो तिच्या काळजान. आनी ह्या दुखेस्त मायेक जेजून त्या कुर्सार तो आमकां दिल्ली. कित्याक आमच्या कश्टांत दुखांत आमकां धैर्य आनी आदार जावन. आनी देखून ह्या दुखेस्त मायेच्या सांगाता आमी आमच्या कश्टांचेर दुखीचेर जैत व्हरूंक ती आमकां साध्य करता. आमी तिका उलो मारल्या वेळार तो तुमकां कितें सांगता तें करा. तें जेजूची उतरां आमी आमच्या गिणयेंत पाळूंक प्रयत्न करतना आमच्या कुटुंबांत ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन जायते अवकाश आमकां आसा सांगाता येवंक आनी ते देवाचे उतार नियाळ करूंक, मरयेचें भक्तीपण आदारूंक कोंताचें. आनी त्या वेळार जेजू मरी ती आमकां सांबाळटली. दर्यांत माये पैण करता हांव, बुडच्या मोसांत आसा हांव, माय तुजो आदार मागता हांव आनी धैर्यान रावता हांव. येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं ही कुर्पा आमी मागया. जेजू तुगेर आमी विश्वास दवरता हांव. कश्टांत अनवरांत पिडेशिडेंत तुगेर आमी बरवसो दवरता हांव. आमकां तूं संडी नाका, आमकां हात दिवन उबार. आमी बुडता म्हणून बगतना आमकां उबार, आमकां सांबाळून चलय आनी शाबितायेन त्या बंदराक सर्गींच्या सुखाक आमकां पावय म्हणून जेजू लागीं आदार मागया. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ आतां उसारया. सत म्हणटा देवाक, सर्वपदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्त्याराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक, जो पवित्र आत्म्यावयल्यान बेगर सोंसलो, आमकां बरे काम सांबाळलो, पोंच पिलाताका आनी कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्यांमध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिवंत मेल्ल्यांची वस्ती करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक सेवेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें भोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगळ भाव भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप, तो आमच्या सांगात आसा, आमच्या मागण्यांक कान दिता, कश्टान वरांनी तो आमकां सांबाळटा चलयता म्हणल्या विश्वासान सर आमचे इरादे गरजो सर्गींच्या बापा समोर आमी उसारून सांगया. बापा, पयस सभा चलून वरच्या मुखेल्यांनी तुज्या पुता क्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन पोविस्ताना मुखान तांकां लाभिल्ले यजकी रयाळ आनी प्रावातपणाचे मिसांव पळाक दिवण करूंक तांकां आदार लाभय म्हूण मागता हांव.
बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांच्या हाती आसलो अधिकार सर लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक तशेंच भेदभाव करिनासतना समान रितीन आडालते चलोवंक गरज जसो उजवाड तांचे मोती फांकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. कोविड तशें एरपिडेनी आनी उतार प्रायेन कश्ट दिला सर्वांक तुजी काकूळ दाखय. तांची पिडा आनी कश्ट सोंसूंक बोळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस्त बापायांनी कुटुंबाचे वडील जावन आपले पतीनेक सांगात जावन भुरग्यांक आदर्श व्यक्ती जावन तशेंच समाजान एकामेकाक मोकून जबाबदारीचे जिवी जिवन कुटुंबान संतोष समाधान मोग वृता करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर युवाजनांनी उर्बेस जावन वावून तुज्या पुता क्रिस्ताच्या शेगुणांनी भावार्थान वाडोवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी जिवितान एकामेका सांगात आनी आदार दिवन एका काळजाची आनी एका मनाची जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कास्की राद्या बसत मावनपणी मागया. गाळ बापा आमी तुगे भुरग्यांनी उसारलेली ही आमची मागणी तुजे नायक. तुगेर आमचो बरो वसो तुगेर आमी होनून रावता. तुज आमकां राख सांबाळ आनी सलय हे मागणी आमी करता. त्याच तुगे मोगाळ पुता जेजूचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे प्रेमेक आमच्या नेत्या पवित्रसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञावरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयाचे आमी
परमेश्वरा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वां थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंवकारी मरयेतावन जल्म घेतलो खुर्साचे मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें इनाम आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां संगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरंच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धडून ही जेणी पवित्र कर म्हणून आमी तुगे लागीं मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांदलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक खराराचें रगत हें तुमी करा म्हज्या उडासाक पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें. Pavarta sogu tu pergatuya Jesu melo Jesu जीवन जाला Jesu रोव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची
कूड निरगल सेवतेले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुगे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन म्हणसो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयण्यांची काकूत कर. तांकां आनी तुगे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंगवार मोरये देवाचे माये संगती तिजो पती भगवान जुजे सर उदर मुंदुतां आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनक्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजू आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें आमकां शिकयलां तें आमच्या बाबाचें मागणें दीर्घवन सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुरल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भगस आनी आमकां दाळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतल्यान वारांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सौर पथकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाठाय. सुम्यांक जेजू क्रिस्ता तुवें तुगे धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुगे पवित्र सभेच्या भावार्थेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रसवर्सल येताय ससनाच्या ससना. सोमियांची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसो. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती पटोवया. शांती तुमकां. हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सुभागी. सुम्या क्रिस्ताची कुडे तुमकां ससनाकीच्या ताक मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान करोस हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका
हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू, तुजे तावन केदेंकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू बोल्या उड्या जिविताच्या ती तूं जिवीत म्हाका. जेजू गवळ्या राखण्या विडाच्या स्वीकार तूं कर म्हाका. जेजू बोल्या उड्या जिविताच्या ती तूं जिवीत म्हाका. जेजू गवळ्या राखण्या विडाच्या स्वीकार तूं कर म्हाका. जिविताच्या उड्यान बसून म्हाका कुर्बे तुज्या रेटय. देण्यार तुज्या दोस करून म्हाका मोगान काळीज मेळटय. जिविताची वाटेर चलोवन म्हाका सर्गी बांद्राक पावय. पाटलाव तुजो सगळ्या करून म्हाका मोरये पासलेन वाडय. जेजू बोल्या उड्या जिविताच्या ती तूं जिवीत म्हाका. जेजू गवळ्या राखण्या विडाच्या स्वीकार तूं कर म्हाका. जेजू बोल्या उड्या जिविताच्या ती तूं जिवीत म्हाका. जेजू गवळ्या राखण्या विडाच्या स्वीकार तूं कर म्हाका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवे आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुगे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्तके शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे म्हूण उपकार. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडसो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथूनय म्हाका. ओ संसार तुका सांडी तरी हांव सांडसो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथूनय
आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हो संसार तुका साडी तरी हांव सोना तुका हर मनीस तुका करीना तरी आना तुळई म्हाका हो संसार तुका साडी तरी हांव सोना तुका हर मनीस तुका करीना तरी आना तुळई म्हाका मोगान मुद्रा सोवे आमकां मोली आशीर्वाद दिवंका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.